आमी पळयलें तुमी प्रशासना मुखार कांय उलयना. 30 तारखेक मिटींग जाली, तुमची सायन आसा ताजेर आनी तांणी सांगलां म्हाजे कडेन आसा ती ना 30 तारखेक हांव मिटिंगेक वचूंकूच ना. मागीर तुमचें नांव आसा सगळें. आतां कोण सांगतलो पूण तातूंत बॅरिकेड्स म्हाका दिसता तुमी बातमी वाचल्या आसतल्यो. बातम्यो आसल्या पूण जे म्हाका नोटीस लेटरूय मेळ्ळा तें पूण 30 तारखेक न्ही आमी शिवराक आसल्या कारणान भायर ते सांगता न्हू ते चौगुलेक देवा कडेन तुमकां गांव सोडून वचपाक वचूंक मेळना न्ही आनी सगळें आसता सारकें म्हणून आमी मागीर तुमी मिटिंगेन तुमचें नांव आसचंय आसा ते आनी पळय तुमी एग्री केला म्हण आसा थंय की आमी बॅरिकेड्स घालतले, सावंड सिस्टम घालतले आनी CCTV घालतले. वचोंकूच ना थंय आमी. आणि दुसरी गजाल तुम्ही सांगले फॅक्ट फायंडींग कमिटी की ही मिटींग घेतली कोणे आपल्या आसतना आपले खंयचे नांव सांगलें हांवें तांकां स्पश्ट सांगलें संदीप केसवी आयले न्ही आनी 30 तारखेक न्ही आमी ताका स्पश्ट सांगलें आमी अशें आमी वचूंक शकना आनी आमी तांकां सांगलां हांगा मिटींग जावना ना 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 ती डेप्युटी कलेक्टरान DYSP आनी SP ना पूण मिटिंगेची कशें जालां हांव तुमकां सांगता की मिटिंगेचे मिनिट्स पळयत जाल्यार अशें दिसता की तांणी एग्री केल्लें आपूण बॅरिकेड्स घालतलो, सावंड सिस्टम घालतलो आनी CCTV घालतलो म्हणून. आतां ते म्हणटा त्या मिटिंगाक आपूण नाशिल्लोच म्हणून आनी त्या मिटिंगेचे जाय जाल्यार आमचे कडेन म्हाजे कडेन नॅचरल तुमचे कडेन आसता. तुमी पळयतात GNH.